उपेन बाब, पयर तुमी शुक्रारा WRD हितून मोर्चा व्हेलेलो. तेजे नंतर तुमकां तुमी सांगिल्लें की तुमकां एक लेटर दिलां 2 तारखेच्यान हांगा हे खड्डे पुरोवपाचे म्हणून. कितें जालें तेजेर? पयर आमी लास्ट फ्रायडे WRD मोर्चा घेवन गेल्ले, आमचे सगळे लोक गेल्ले. सो आमगेले डिमांड आशिल्लो की हो जो खड्डो मारला, जो पयलीं मारिल्ले कडेन आशिल्लो हे गांवचे भितर, तो फूल उदकान भरले कडेन आसा आनी तातूंत कितेंय जावंक शकता, ब्रिडींग जावंक शकता, मस्किटो, डेंगू कितेंय जावंक शकता. सो ताका लागून तो आमी पुरोवचो म्हणून डिमांड केल्लो. सो आमकां हेणें WRD हें दिल्लें, कितें एश्युरन्स दिल्लें की तो आमी पुरयतो म्हणून आयच्यान पुरयतो म्हणून 2 तारखेच्यान. आनी तेणी आमकां रिटर्न दिल्लें, बरोवन दिल्लें की तो पुरोवचो म्हणून. सो आमी ते आयज 2 तारखे आयज पळयलें जाल्यार ते आजून मेरेन कोण आयले ना. आतां केन्ना गेले तुमी? म्हणजे आतां खंयचे सकाळीं पयले आनी आतां हय, पयले? आतां पळय कितले जालीं, 5:30 जालीं. सकाळच्यान हांगा कोण WRDचे येयले ना. आमी तांकां कॉल केलो, कॉल केलो, मागीर ईक कॉल केलो, पूण ते कॉल आमगेले रिसीव केले ना तेणी. तशें पंचायतीन कितें स्टेप बी घेतल्या? पंचायतीन हाचेर कांय स्टेप घेतला. पंचायत आमी लास्ट टायम पंचायतीच्या मोर्चा घेवन गेले, तेन्ना सांगत की सगळें आमच्या वांगडा आसा म्हणून, आमच्या वांगडा येवन बसतले, आमकां सपोर्ट करता म्हणून. पूण आजून पर्यंत तेंगेलें कांयच हें ना, ते आजून पर्यंत आयलेच ना. तुमी कॉन्टॅक्ट बी केल्या कितें? WRD बी कॉन्टॅक्ट केल्लो हेका लागून, कामा लागून? कामा लागून WRD आयज कॉन्टॅक्ट केल्लो न्हू. आयज आमी 3 सुमार कॉल केल्लो तेंकां, एक आनी एक. सो तेणी फोनच रिसीव केलो ना. तुमी कितें स्टेप घेवपाचे, कितें ठरयलां? आमी नेक्स्ट स्टेप आसता, आमी कसो आसा लिगली कसो आसता पळयतले आनी घेतले. ओके. संकेत बाब, हांगा तुमी पयर रस्त्याचो इशू आसले पळय, हांगा रस्त्या पायप घातल्या मागीर ते निवळ जावना म्हणून, तेजें कितें जालां तो विशय? अजून पर्यंत ते कांय हें जावना. जी फक्त जी मशिनरी जी रस्त्यार आसलेली ती खंय तरी तेणी सायडीन काडलेली आसा. आमी आयज PWDक इन्स्ट्रक्ट केला, जो तो रोड जावपाचो आसा तो बेगींतल्या बेगीन करचे. तेणी जे तांकां NOC दिल्ली आसा ती तेणी NOCचे वायलेट करून, जे नॉर्म्स आसा, कंडिशन आसा, हे वायलेट करून जे WRDन ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम केला. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की तेंची जी NOC आहा ही कॅन्सल करची आनी जे PWDचो जो रोड 1 वर्स पयलीं जो पास जाल्लो, तो दुलबानगर टू द कश्टीमळ म्हणून जो रोड आसा, मिराबाग टू कश्टीमळ, तो रोड बेगींतल्या बेगीन खंय तरी 8 दिसां भितर करचे म्हणून. आनी आमी तांकां फाल्यां PWDक रिकमेंडेशनूय दितले आमचे. आनी सेकंडली जो खड्डो आसा तोय आयज आमच्यान पुरयता म्हणून सांगलो, पूण आयज पर्यंत ऑफिशियली येवना. आनी तुमी आतां क्वेश्चन केल्लो की पंचायत आमकां सपोर्ट आसा काय म्हणून. हांव तुमकां एकूच क्लियरली सांगपाक सोदता, ही जी सावड्डे पंचायत आसा पळय ही खंय तरी न्हिदल्या, कळ्ळें न्हू. तांकां आनी कांय पडलेलें ना. तांकां मेन म्हणल्यार तांकां खबरूय ना तेंचे पावर्स कितें आसा ते. सो बेजिकली म्हाका दिसता आमी तेंचेर उलोवन टायम वेस्ट करतात. हे मनीस म्हणटा ते तेंची कॅपेबिलिटी ना ते बसपाचे आनी कामां करून घेवपाची. सो म्हाका दिसता आमी तेंचेर न उलयल्ले बरें. ही पंचायत म्हणटे आमी सामकी तांकां सोडल्या, तांकां ती फक्त ते कटपुतली जाल्यात. सो बेजिकली हो जो इश्यू आसा, आयज आमी हो हेल्थान आतां हेची कंप्लेन करतले. हो सामको डेंजरस आसा. आयज आमकां तेणी रिटर्न दिल्लें आसा WRDन की आयच्यान काम चालू करता, पूण आयच्यान आमकां कांय दिसना, फक्त कितें ते पत्रे कितें मारले अशें दिसता. बट दॅट इज नॉट. आमी तांकां क्लियरली सांगलें हो खड्डो आसा हो पुरोवपाक जाय, कारण तितून मॉस्किटोज ब्रीड करूं शकता, कसले डेंगू जावं मलेरिया सारके डिजीज आतां मुखार जावपाक शकता, गांवांत पसरपाक शकता. सो आमी आतां रितसर हेचेर फायल आमी कंप्लेन जी आसा ही हेल्थाकय दितले आनी कितें आसा ते आमी स्टेप घेतले. आनी आतां आमी एक सरकाराक एक शिटकावणी दितात आनी एक लास्ट आमी ताका वॉर्निंग दितात. जर तुका आमी 2 दीस दितात, 2 दीस भितर जो आमचो हो प्रोजेक्ट आसा हो जर स्क्रॅप जायना जाल्यार ब्रेस्तारा दीस आमी आझाद मैदानाचेर आमी आमचो प्रोटेस्ट घेवन आझाद मैदानार वयतले. हांव समेस्त गोंयकारां कडेन रिक्वेस्ट करता, जे एक्टिविस्ट आसतले जावं बाकीचे आमचे यूथ आसतले आनी जे लोक गोंयचे लोक जेंकां आपूण जे गोंय आमचें साल्वार करपाक तेंच्या भितर जी जिद्द आसा, तेंचे कडेन सगळ्या कडेन अपील करता, तुमी आमकां ह्या मिराबागकारांक खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय. आनी ह्या ब्रेस्ताराक जेन्ना आमी आझाद मैदानार येतले तेन्ना तुमी खूब मोठ्या संख्येन आमकां ते पाठिंबो दिवपाक येवचे. हांव सरकाराक एक शिटकावणी दिता, जर हे महाआंदोलनच जर मुखार पळोवपाक जाय जाल्यार आमी रेडी आसा. आमी हे महाआंदोलन जेन्ना 5 तारखेक आमी ब्रेस्ताराक आझाद मैदानार येतले आनी जेन्ना 6 तारखेक असेंब्ली स्टार्ट जातले, जेन्ना 6 तारखेक आमचे
हे जे आंदोलन आसा हे असेंब्लीचेर व्हरतले हे हांव तुमकां आयजच शिटकावणी दिता 2 दीस सरकाराक दिता जर 2 दिसां भितर तुमी हेजेर डिसिजन घेयना जाल्यार आमी ब्रेस्तारा दीस आझाद मैदानार येतले आनी थंयच्यान आमी आमचो मार्च हो आसा जो 6 तारखेक असेंब्लीन वयतले. आपा आमी पळयता आतां लास्ट 21 दीस जाले तुमी आंदोलनां बसल्या. तुमी खूब प्रकारे सरकाराक निवेदन केलें, सांगलें, तरी पण सरकार तुमगेले हितून इंट्रस्ट घेयना. तर तुमी हे सरकार आमदार हांकां अशें माणुसकी हेणें कितें सांगपाक सोदता माणुसकीचे सायडीच्यान? आतां माणुसकी शब्द हो तांचे फुड्यान लागता काय ना लागता होच प्रश्न जावन पडले कडेन आसा. कित्याक आज 21 दीस जाले, कितें तरी तांचो स्टेटमेंट दिवपा जाय आसलें, कितें तरी तांकां आमकां ताणें मेसेज दिवपा जाय आसली. एक जावं कोण आमचो एक पंच म्हूण, आमदार म्हूण, कोण WRD मिनिस्टर म्हूण, किंवा हे आमगे ते 2 आमदार लागतात ते म्हूण सुभाष फळदेसाय म्हूण काबराल म्हूण आजून पर्यंत ते इतली सायलंट आसात की ते गोंया आसा काय ना तोच आतां आमकां प्रश्न पडले कडेन आसा. आज तुमी पळयला आतां हो खड्डो पळय इकडच्यान हे करून दवरलो आसा. आतां तो तसो आसा जाल्यार फाल्यां पावसां भरलें जाल्यार थंय तीच परिस्थिती ती जातली. हांव इतलें सांगता की बाब सीएम बाब हें तूं कितें करूं सोदता गोंयचें, कितें करपाक सोदता तूं? आज गोंयभर आज तुमी जे प्रोजेक्ट गोंया हाडपा प्रयत्न करता हाडटात आनी ते लोकांचो पळय तांचो विरोध जाता. तुमी कितें करपाक सोदतात? कितले तेंप सायलंट रावतले? कितले तेंप सायलंट? आज नाल्यार फाल्यां तुमकां हेजेर तोंड उगडूचें पडटलें. कित्याक आमी तुमकां भाग पडटले तोंड उगडपाक. तुमी समजतले 21 दीस 20 दीस न्ही, आमी कितले जाय दीस तितले आमी थंय बसपाक गेला. आनी दुसरें आतां आनी एक लास्ट आमी आजून उलोवना. आमी आझाद मैदानाच्या ब्रेस्तारा येतले, तुजे बंगल्यार येतले किंवा आमी सेक्रेटरींत थंय येतले, असेंब्ली थंय येतले. आनी एक तुका सांगता आतां, तुमकां जर जाय एक मनीस आनी तुमकां मनीसबळी जर तुमकां घेवपाची तुमची इच्छा आसा आनी तुमकां आहा जायत जाल्यार आमी उपोशणां बसतले म्हळ्यार बसतले, आझाद मैदानाचेर उपोशणां बसतले. आनी तेंच तुमकां तुमचे वयचें खालचेपण जे गोंया मुखार तुमचे वय खालचेपण घेवचें पडटलें पळय न्ही, तो तुमकां शर्मेचो बाब आसतलो. अरे आनी कितलें उरलां चिमला आतां वच थंय तुमी खालचेपण घेवचें पडलें मरे तुमकां. आनी कितें उरलें तुमकां? अरे कितें तरी मातशी शिल्लक दवरा मरे, कितें तरी दवरा, मातशी शिल्लक दवरा. तुमचें एक सरकार तुमी म्हणून एक कितें तरी दवरा मरे. सामकें खालचेपण घेवन तुमी सामकें रसातळा वचपाची तुमची तयारी आसा काय कितें? आनी तुमकां कांय ना जाल्यार सोंपलें तुमची इच्छा पूर्ण जालें नाल्यार देवात, जायना जाल्यार तुमचे देवात. तुमी आतां तर खंयचे हेजेर तुमी निर्णय घेवपाक शकना, तुमकां कापासतना ना, तुमच्यान जायना जाल्यार देवात. तुमी जी आमची परीक्षा पळयतात तुमी थकतले पण आमी थकपाना, हे 100%. तुमी जी कितले जर तुमी हेजेर कानाचेर आनी दोळ्यार तुमी दोळे धांपून कान धांपून जर कितले जर तुमी रावले जायत तुमचे जबरदस्तीन आमी कान आनी दोळे उगडी करतले म्हळ्यार करतले.